एक शॉकिंग न्यूज आमकां आयकूंक आयलो. आज हांव ट्रॅव्हल करता आसतना की म्हाका आयकूंक आयलें की सुनील कोटणकर बाबा गोवा पुलिसान ओल्ड गोवा पुलीस स्टेशनान आपोवंक धाडला फायंड आउट करपाक की तो व्हिडिओ ताजे कडेन खंयच्यान आयलो म्हणून. त्या व्हिडिओ भितर 3 जाणांची नांवां घेतल्या. एक म्हणजे एक वन ऑफ द MLAs ऑफ भारतीय जनता पार्टी, एक SP क्रायम आणि एक DYSP सुरज अलनकर, जाचें नांव तातूंत व्हिडिओन घेतलां. आनी तातूंत व्हिडिओन ताणें हें म्हणलां की ताका मारलो, ताका थंयच्यान पळोवन व्हेलो म्हणून. ह्या भितर प्रोब कोणाची जावपाक जाय आशिल्ली जाल्यार प्रोब जावपाक जाय आशिल्ली ती बाब तो SP क्रायम, DYSP आनी पुलीस डिपार्टमेंटाची जांची नांवां थंय घेतल्या. पूण हांगा चोराच्यो उलट्यो बोबो म्हणटात, चोराक सोडून संन्यासाक फाशी अशें म्हणून सुनीलाक ते हॅरेसमेंट चालू केलां. तांणी म्हाका दिसता काल राती 12 पयर रातच्या 12 ताच्या घरा पुलीस गेल्ले आनी ताका हॅरेस करताले. रातच्या 12 पुलीस घरा कित्याक वता ही गजाल. आनी आज ताका जे समन्स काडले तातूंत डेटूय सुद्दां 17 ऑक्टोबराची घातल्या. म्हणून हातूंत पुलिसां भितर कितली घाई चल्ल्या हें करपाची हें दिसून येता. एक गोष्ट आमी मागल्या 11/12/2024 आनी 12/12/2024 ह्या 2 दिसाचे जे CCTV आसा ऑफ क्रायम ब्रांच हे सरकारान भायर काडचे, पुलिसान ते डिक्लेअर ते भायर दाखोवचे. त्या दिसा सिस्टमॅटिकली तो पळटा आनी त्या पुलीस कॉन्स्टेबल जो व्हडलो एक गरीब पुलीस कॉन्स्टेबल आसा अमित नायक, जाका तुम्ही स्केपगोट केला, ताजो व्हिडिओ तुम्ही सिस्टमॅटिकली रिलीज केलो. तो CCTV कोणाकडे भायर कसो सरलो? CCTV कंट्रोल इज इन द रूम ऑफ DYSP अँड इन क्रायम ब्रांचीस ऑफिस. ताजो एक्सेस पुलिसांकडे सोडून कोणाकडेच ना. तो CCTV भायर कसो सरलो? SP क्रायम इज नॉट रिस्पॉन्सिबल. दॅट मीन्स दॅट इज दॅट व्हिडिओ of Amit Naik taking him out was systematically released by crime branch to give it a feeling that SP crime तो Amit Naik आसा ताणें ताका भायर काडून सोडलो म्हणून. दॅट मीन्स SP क्रायम, DYSP सुरज अलनकर हांणी क्लियर कट एक हे केलां दॅट CCTV हॅज बीन रिलीज टू शो दॅट क्रायम हॅज बीन कमिटेड ओनली बाय अमित नायक आनी ताका बाबड्याक स्केपगोट करून मारपाचो प्रयत्न जालो असो आमकां दिसता. आनी आतां हांव एक चॅलेंज करता आमचे चीफ मिनिस्टर, आमचे DGP आनी पुलीस डिपार्टमेंट गोवा पुलिसाक की तांणी त्या 11/12/2024 12/12/2024 हाची CCTV पब्लीक करची जशी तांणी ही केली. मागीर पळोवया आमी कितें आसा तें. डोंट टार्गेट ए ऑनेस्ट पॉलिटिशियन हू हॅज ब्रॉट आउट दीस व्हिडिओ टू पब्लीक only to save life of that Amit Naik and maybe that other accused. We don't know that accused to kitlo fraudster ताणे कितें केला, कोणी केला, कितें केला ते आमकां खबर ना. पूण एक गोष्ट 100% आसा, this crime is not as much as superficial as it looks like. This crime is very deep and this time the path leads to a sale deed which has been executed and we've got the information that sale deed which has been executed and we know how people are connected to this. So harassment ऑनेस्ट लोकांचो बंद करात, CCTV रिलीज करात आणि मागीर आमी पळोवया फुडें कितें चल्लां तें. सगळ्या गोंयकारांक माय मोगाचो येवकार. गोंयांत फाटले 3-4 दीस जाले जे कितें घडटा आनी जे कितें घडलां न भूतो न भविष्यती अशें दिसपाक लागलां. हांव गोंयांत नाशिल्ल्या कारणान आज तुमचे समोर येवपाक शकना, म्हणून आज हो हांव स्वता हांगा भायर आसतना व्हिडिओ करून तुमकां धाडटां. आनी इतलें सांगपाक सोदता की काल जेन्ना हांव लँड जालो तेन्ना एक मॅसेज आयली की अमित नायक जो पुलीस कॉन्स्टेबल आसा IRBचो, जाका आज आरोपी म्हणून ओल्ड गोवा पुलीस स्टेशना भितर जो आसा, सुलेमान सिद्दीकीक पळून वचपाक मदत करपाचो, ताणें जीव दिवपाचो प्रयत्न केलो म्हणून. हांव डिफेन्स लॉयर 25 वर्सां आमी वेगवेगळ्या तरेचे क्रायम पळयला, क्रिमिनल्स पळयला, पुलीस स्टेशनां पळयल्या. एक गोष्ट प्रश्न निर्माण जाले जेन्ना हांवें वाचले तेन्ना की ताका ते फिनायल थंय मेळ्ळें कशें. जेन्ना एक एक्युज्ड पुलीस कस्टडींत आसता तेन्ना तो ताजे बरोबर सदांच पुलीस आसता, तो मागीर वॉशरूम यूज करूं, बाथरूम यूज करूं, कितेंय करूं, तेन्ना ताका ते विश पाजले काय अशें दिसपाक लागलें. हांव वचच्या थोडे वेळ पयलीं कांय म्हजे कडेन डिटेल्स आयिल्ल्यो आनी म्हाका वेळ नाशिल्ल्या कारणान, हांव फ्लायटीन आशिल्ल्या कारणान त्या विशयाचेर उलोवंक शकलो ना. आनी म्हजो मित्र जो काँग्रेस पक्षाचो एक फुडारी आसा बाब सुनील कोटणकर, ताका हांवें सांगलें म्हज्या घराची चावी घे आनी वचून ते डिटेल्स चॅक कर म्हणून कितें आसा तें. आनी ताणें जेन्ना ते कितें आसा तें पळयलें ते पळोवन शॉक जालो. कारण प्रश्न हो आशिल्लो आनी म्हाका ज्या मनशांनी संबंद करून कॉन्टॅक्ट केलो तांचो प्रश्न हो आशिल्लो की अमित नायकाचो जीव धोक्यांत आसा
आनी जो एक्यूज जो पळा म्हणटा ताजोय जीव धोक्यान आसा. एक माणुसकीच्या निमतान इमिजिएटली हांवें सुनील बाबाक रिक्वेस्ट केली, पॉलिटिकल कांयच भितर कनेक्शन दवरनासतना, नाल्यार म्हज्या पार्टीकय हांवें सांगूं येतालें तें, पूण वेळ नाशिल्लो कारण मनशाचो जीव हो सदांच इम्पॉर्टंट आसता. आनी रिक्वेस्ट केली सुनील बाबाक की ते सगळे व्हिडिओ जे आयिल्ले ते मिडियाक दी आनी पुलिसांकूय दी म्हणून. आज 2 दीस जाले आनी जी म्हायती आमकां मेळ्ळ्या, म्हाका दिसता डिपार्टमेंटांतले मनीस जे आसा ते खंय तरी आज तांकांय दिसपाक लागल्या की हे डिपार्टमेंट ह्या लेवलाक कशें पावपाक शकता पुलीस डिपार्टमेंट काय म्हणून. आनी आमकां जी म्हायती मेळ्ळ्या ती म्हायती प्रूव हांव तरी करूंक शकना, पूण जी म्हायती मेळ्ळ्या ती इन्व्हेस्टिगेट करपाची गरज आसा आनी ती इन्व्हेस्टिगेट डीजीपीनूच करची पडटली. आज आम आदमी पार्टीचे आनी आमचे काँग्रेस पक्षाचे फुडारी आज डीजीपीक मेळून आयल्या आनी तांणी सीसीटीव्ही मागची हे डिमांड केला आनी वेगवेगळे तरेच्यो डिमांड तांचे मुखार दवरल्या. हांवें डिमांड केल्या की ज्या दिसा सुलेमान सिद्दीकी पळो अशें पुलीस म्हणटा ताचे 3 दीस पयलीं आनी ताचे मागीरचे जे सीसीटीव्ही फुटेज आसा फूल डिपार्टमेंटाचे, फूल क्रायम ब्रांचाचे ते दिवचे आमकां. शिवाय थंय हेल्थ डिपार्टमेंटाचे सीसीटीव्ही आसा ते मेळचे, तांचे एमटीएस थंय स्टाफ आसता. अशें आसतना एक आरोपी पळटा हे त्या दिसा म्हाका कशेंच पटनाशिल्लें. पूण ज्यो घडणुको ताच्या मागीर घडल्यो आनी जी म्हायती डिपार्टमेंटाच्याच कांय लोकांनी बील केल्ले बिन्स आसा तातूंतल्यान जी म्हायती मेळ्ळी ते पळयत जाल्यार एक गोष्ट दिसून येता की हे जे तोंडार जितले दिसता ते तशें ना आनी हातूंत वेगळी एक स्टोरी आसा. आमकां म्हायती मेळ्ळ्या की त्या दिसा थंय एक मोठो मनीस 6 ते 7 फावटी ताचे 5-6 दीस पयलीं थंय येवन गेल्लो. सुलेमान सिद्दीकीक तो येता तेन्ना एसपी क्रायमाच्या ऑफिसांत व्हरताले आनी ज्या दिसा तो थंयच्यान ताका भायर काडलो त्या दिसा सुद्दां थंय मनीस आशिल्लो. त्या दिसाय ताका मार पडला. मारल्या उपरांत हो जो कॉन्स्टेबल आसा अमित नायक जाका आज स्केपगोट केला, वी अंडरस्टँड दॅट ताणें जे अमित नायक म्हणून सरनेम लायला आनी ताणें नायक म्हणून सरनेम लावन जे जॉब घेतला तो आज सस्पेंड आसात, हाजो ताका कांय फरक पडचो ना. पूण ताका धमकी दिल्ली गेल्ली की तुजी जात वेगळी आशिल्ल्या कारणान तूं जें हें करता तातल्यान तुका सस्पेंड करतले, बरे भशेन आमचें आयक आनी त्या सुलेमानाक गोंयच्या भायर घेवन वच म्हणून. आमकां ही म्हायती मेळ्ळ्या की सुलेमान सिद्दीकीक तांणी पणजेच्यान काडून पोळ्या मार्गे काणकोणच्या पोळ्या बॉर्डरींतल्यान वाया दांडेली हुबळी व्हेलो. थंय 3-4 कॉन्स्टेबल IPSI ऑलरेडी हुबळ्यान आशिल्ले जे थंय जाल्ले आनी म्हाका दिसता जो भंय आमकां आशिल्लो की एका एक्युज्डाक मारपाचो प्रयत्न चल्ला, एनकावंटर करपाचो प्रयत्न चल्ला आनी एका पुलीस कॉन्स्टेबलाक तांणी ह्या गोश्टीन शिरकावन ताजे आज संवसार उद्ध्वस्त केला. त्या अमित नायकाची फॅमिली गरीब. आज ताका संपूर्ण डिपार्टमेंटान इन्क्लुडिंग DGP yesterday while giving clean sheet to his department without inquiry has made categorical statement की ते अमित नायक जो आसा तोच एकटो इन्वॉल्ड आसा म्हणून. आमकां जे इन्फॉर्मेशन मेळ्ळा ते पळयत जाल्यार डिपार्टमेंट उगड्यार पडटा. तुमकां जर कापाजदाद आसा, DGP आसूं किंवा बाकीचे जे पुलीस आसूं, तांणी सीसीटीव्ही फुटेज सिद्दीकी ज्या दिसा पळो म्हणटा ताचे 3 दिसा पयलींची फूल सीसीटीव्ही फुटेज प्रोड्यूस करची. खंयची गाडी हुबळी ऑलरेडी पयलीं पाविल्ली, खंयचे पुलीस कॉन्स्टेबल थंयच्यान गायब जाल्ले, कोण कोण इन्वॉल्ड आसा हाची पुरेपूर म्हायती तुमच्याच डिपार्टमेंटांतल्यान आमकां मेळ्ळ्या. कारण पुलीस फ्रस्ट्रेट जाल्लो आसा. गोवा पुलिसांतलो जो प्रामाणीक जो पुलीस कामगार आसा, प्रामाणीक पुलीस ऑफिसर्स आसा, ते आज गोवा पुलीस डिपार्टमेंटाचे हे ज्या तरेन नामुष्की आयल्या, ज्या तरेन नांव पिड्यार जाता तातूंत फ्रस्ट्रेट जाल्लो आसा. आज गोंयकार फ्रस्ट्रेट जाल्लो आसा. पॉलिटिकल डिमांड करनासतना हांव चीफ मिनिस्टरा कडेन एक मागणी करता. आज आमी सदांच तांचेर टिका करता, आज तांचे कडेन हांव एक मागणी करता. एक खरो गोंयकार जर तूं दिसता जाल्यार तुमी एक इन्क्वायरी कमिशन बसया हाजेर आनी हें फूल जें चल्लां, जें क्रायम ब्रांचान जें घडलां ताजेर इमिजिएट इन्क्वायरी करची आनी जो कॉन्स्टेबल जाका स्केपगोट म्हणून केला ताच्या जिवाक धोको जावचो ना हें पळोवचें. कारण हातूंत भितर जें घडलां, जें घडपाचें आशिल्लें तें म्हाका दिसता आमी गोंयकार म्हणून केन्नाच इमेजीन करूंक ना.
एक राजकारणी म्हणून आमी इतली वर्सां राजकारणान आशिल्ल्यान आमी असले केन्नाच पळयले ना.